घेतलेले घोडेक ही ट्रेजेडी जावंक पावचे ना. आनी पंचायत ती रेजिडेन्शियल एरियानूच म्हूण न्हू अशी स्क्रॅप यार्ड्स आसता पळय ती इंडस्ट्रियल एस्टेटींनी घालपाची नॉट इन रेजिडेन्शियल एरिया. बट हिंगासर अशें दिसता आमकां जायत्या गांवांनी दिसता स्क्रॅप यार्ड आहा पळय ती. आमी हो एक इश्यू घेवन म्हाका दिसता थ्रू आवट गोवा लोकांक आमी जागृत करून रेजिडेन्शियल एरियांनी पळय स्क्रॅप यार्ड आहा खंय ती शिफ्ट करून तांकां इंडस्ट्रियल एस्टेटींनी करपाक. 9 दीस जाले इन्सिडंट जावन म्हाका कांयच तेजो रिपोर्ट मेळूंक ना. त्या पयलीं हांवें 6 म्हयने पयलीं कंप्लेंट केल्ली, अजून पर्यंत म्हाका तेंचे कडेन कांयच रिप्लाय येवंक ना. हांवें रिपोर्ट म्हणजे तुमचें एक्शन कितें, तुमी कितें केलां ह्या हेजेर. हांवें जेन्ना पळय तुमकां इंटिमेट केलें तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतल्या तो म्हाका रिपोर्ट दिवचो. 4-5 मेमोरंडम केला ते म्हाजे कडेन आसा. पंचायतीचें कितें उत्तर तुमकां? पंचायतीचें उत्तर कांय ना. म्हाका तेंच्यांनी फक्त तेंच्यांनी पयलें कितें केलें, एक कॉम्प्रोमायज केलें. पंचायत हांव नको फक्त कॉम्प्रोमायज करता. सरपंच आतां चेंज जायत आसता. आतां कोण आसा? आतां आसा प्रमोद कामत. आतां ते काडल्या डेमोलेशन ऑर्डर. आतां हांव 4 वर्सां जालीं हें झगडटा. तांच्यांनी सॅम्पलिंग घेतलें आनी ते एक युनीट घेवन आयिल्लें आनी तो युनीट कितें की बाबा ते एनवायरमेंटान किंवा वाऱ्यान ती गॅस आसा काय ना ती पळोवपाक. तांचें म्हणणें अशें आशिल्लें की थंयसर कांयच ना, तांगेलो मिटर तो गॅसूच दाखयना म्हण. बट वेरेज इन केस आमी सुद्दां स्वता हांव पर्सनली उबो आशिल्लो, काही व्यक्ती आशिल्ले तांचे हात जळटाले, तोंड जळटाले, दोळे जळटाले. सो आमचो विशय असो आसा तातूंत हो एक भाग विशयांतलो तो म्हळ्यार गॅस इन्स्ट्रुमेंटाक तुगेले जर गॅस मेळना जाल्यार तुगेले इन्स्ट्रुमेंट कॅलिब्रेट करपाची गरज आसा. की एक स्क्रॅप यार्ड आसलो थिंगा आनी स्क्रॅप यार्डाक वायू गळटी म्हणजे एक गॅस लीक जालो आनी ताका लोकांक खूब त्रास जाले. थोडे लोक ताचे कामगार आशिल्ले तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट जाले आनी गांवच्या लोकांकूय मातशे त्रास जाले. हॉस्पिटलांत गेले आनी घरजण आयले. सो तांणी आमकां कंप्लेन केल्ली हेजे एक्शन कितें घेतलें काय म्हणून घेवची म्हणून. सो तांणी म्हणणें आमी आयकून घेतलें. आमचो जो प्रोसेस आसा तो तांकां आमी एक्सप्लेन केलो. स्क्रॅप यार्ड हो रेजिडेन्शियल एरिया येवपा जायना. पोल्युशन कंट्रोल म्हणटा कन्सिल कांय दिवनाशिल्ली आनी आमचे जनरल गायडलायन्स आसात जे पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटी दिल्ली आसा स्क्रॅप यार्डा विशीं ते तांकां आमी सांगलें. दुसरी तांची आशिल्लें की त्या दिसा आमी सॅम्पल काडलेली तो तांकां गॅस कसलो हो सांगपाक जाय आसलो. तो क्लोरीन म्हणून सांगलो.